भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या मुजरण्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. Psalm chapter 34 verse 18 ह्या सकाळी चपळा देवाची उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस पोर लागीं आसा. धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस पोर लागीं आसा. खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. परतून आज आमी खंती विशयानच उलोवन आसा कित्याक खंतीन बुडलेल्यांक सर्वेस पोर निवारता. परत आज ह्या मंगळारच्या दिसा आमची खंत बेजाराय इराराय अस्कत कायम पयस करया. पण उतार म्हणटा पळय परतून पटी धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस पोर लागीं आसा. आज तुमी खंयच्यान ती धैर्य सांडला सर्वेस पोर लागीं आसा. आज ताचेर नदर लाया ताचे थंय एक जावन रावा. तो तुमच्या लागीं आसा. धैर्य सांडिना जावं कित्याक म्हळ्यार परत म्हणटा की आमकां खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. पळया म्हज्या मोगाचें परतून म्हणटा Psalm 34:8 म्हणटा साका आनी पळया सर्वेस पोर कितला बरो. हर सकाळी ताच्या मोगाचो अनुभव आमी करया. ताच्या मोगा साक्या ताच्या सक्तेक ताच्या पदवेक उतार म्हणटा साका आनी पळया सर्वेस पोर कितलो बरो कितलो बरो. ह्या सकाळीच्या वेळा आमची जिबीत आमचो आत्मो चिन्ना कूळ कुडीचे सर्व विश्वे ताच्या हातान दिवया आनी सांगा सोम्या तूं बरो जावन आसाय. Psalm 119 verse 68 म्हणटा सर्वेस पोर बरो आनी बरें तें तो करता. बरो तो आनी बरें तें तो करता. तुमच्या जिबितान आज आशिर्वादां बेसांवां ताणें मात्र आमकां दिवंक साध्य आसा. त्या खातीर आज प्रत्येक तरान आज आमची जिबीत आमी ताच्या हातान समर्पण दिवया. ताची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आयच्या ह्या मंगळारच्या दिसा ताची पदवी ताची काकू ताची सकत आमी अनुभव करया. पवित्र आत्म्याची दैवी सकत आमच्या वाडोवचे खातीर दैवी कृपेन आमी भरचे ध्यानान आमी भरचे खातीर आमकांच आमी समयाच्या हातान समर्पीत करून ह्या गायनान त्या जेजूक आज आमी अर्घ्य दिवन म्हणया. सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादी तुजी दैवी कुत्रा गस्ता सर्गानी संवसारांत म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो ताचे थंय संतोष पावता. रस्नेक म्हाका वसुबारता. वैभव तसो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी घाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो
आत्मोताचे थंय संतोषता आत्मोताचे थंय संतोष पावता रसनीक म्हाका वसुबारता रसनीक म्हाका वसुबारता वैभव तसो प्रगट जाता वैभव तसो प्रगट जाता या सकाळच्या वेळार त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया कित्याक म्हळ्यार उतार म्हणटा म्हजो जीव सुमयेची वडवी घाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता ह्या गायनान म्हणटा की म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसनीक म्हाका ऊंच उबारला प्रत्येक थरान आयज सकाळच्या वेळार आमची जीब ताच्या हातान दिवया तोच आमकां ऊंच उबारतलो तोच आमकां वाट दाखयतलो ही 2 टेस्टमनी आमी आयकव्या सुवातेची प्रेज द लॉर्ड हांव आयरीन पंगळतावन हांव म्हजी सक्स दिवंक आशेतां म्हाका मार्च म्हयन्यान म्हजो उजवो बावळो जोर दूख उठलो कांय काम करूं जाय नासलें राती न्हिदूंकय जाय नासलें हांव डॉक्टरासरशीं गेलीं ताणें म्हाका मसल्स पेन म्हणून वखदां दिलीं तातूंत म्हाका कांय बरेंपण जालें ना मागीर हांव हॉस्पिटलाक गेलीं तें डॉक्टरान एक्सरे काडून सांगलें आनी तातूंतय कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून लागलो वखदां खावन घे गूण जाता म्हळें जाल्यारय म्हाका कांय बरेंपण जालें ना मागीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन बरोवन घालें ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें हांव तें सदांच रिपीट करून आशिल्ली आतां म्हाका संपूर्ण गूण जाला देखून हांव देवाक अर्गां दितां तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा अर्गां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया देवान आमकां केल्ल्या सबार उपकारा खातीर हांव वर्गां दिवंक आशेतां आमच्या काजाराच्या टायमार कोरोनाचे सबार अडकळ्यो आयल्यो तशेंच हांवें टिमाक रिक्वेस्ट केले आमच्या खातीर मागोवंक तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले तशें आमी आमच्या सर कुटुंबाची आमी ते देवाचे उतार रिपीट करनत आसली हांव तशेंच आमचे काजार खंयचेय अडकळ नासतना बऱ्यान जाले आनी आमकां देवान सबार उपकारी फावो केल्यात तशेंच म्हाका बरें कामय फावो जालें येदे व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू सिराज चॅप्टर 51 वर्स 1 to 6 या सकाळच्या वेळार जण इकले आमी सांगता म्हणून उच्चार्याने म्हणया सर्वेस्परा म्हज्या हांव तुका अर्गां दितां देवा म्हज्या सर्वंतरा हांव तुजी स्तुती करतां तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय मरणांतलो म्हाका वाटयलोय निंदा करतल्या जिबेच्या पासांतलो फोट मारतल्या वोटांतलो म्हाका निवारलोय म्हज्या दुस्मना मुखार तूं म्हजो आदार जालोय आनी तुवें म्हाका वाटयलोय तुजे सुभाव काकोटीन आनी तुज्या नांवाच्या महिमेन म्हाका त्रासूंक रावतल्याच्या घासांतलो म्हजो जीव काडूंक सोदतल्याच्या हातांतलो हांवें सोंसलेल्या जायत्या कश्टांतलो म्हाका वेडो गेल्ल्या आकट्यांतलो हांवें पेटोवंक नासलेल्या उच्यांतलो पातळाच्या खोल गर्भांतलो मेळे जिबेंतलो आनी फडकिऱ्या शब्दांतलो राया मुखार म्हजे आरोप लायतल्या प्रामाणीक जिबेंतलो तुवें म्हाका वाटयलोय ह्या वेळार देवाक अर्गां दिवन हांगासली 2 टेस्टिमनी परतून आमी आयकूया हांव मंगळूरतान उलयतां हांव म्हजे साक्ष दिवंक आशेतां म्हाका गल्फ कंट्री वचूंक मेडिकल टेस्ट करीचे आसले मेडिकल टेस्ट करतना म्हज्या चेस्ट एक्सप्रेंत स्पॉट आसल्यान म्हजे मेडिकल रिपोर्ट अनफीट आयले हांवें ब्रदर प्रकाशा थंय पेटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव तें डेली रिपीट करनासलो वर्ड ऑफ गॉड आनी परतून नेक्स्ट टायम एक्सरे काडटना परत्यान म्हजे मेडिकल रिपोर्ट अनफीट आयले सो एगेन हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टेक्ट केलें आनी ताणें म्हाका किर्तन 121 रिपीट कर म्हूण सांगलें 2 दिसां मागीर परत्यान मेडिकल टेस्ट करतना म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयला इतले व्हडा जप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरो कर म्हूण मागतां प्रेज द लॉर्ड हांव रेश्मा मंगळूरतावन देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकाराक अर्गां दिवन ही साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या पुताक केदाळाय थ्रोट पेन जातले आमी डॉक्टरा विजीट केल्ल्या तो वळ सांगलें एक्सरे कान गरज पडल्यार ऑपरेशन करी जाय पडटलें आमी तो व्हड डिवायन मर्सी करिझमॅटीक ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी आमकां सिराक 38 वर्स 9 आनी साम 121 वर्स 7 वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें एका हप्त्या उपरांत
आमी एक्सरे काडूंक गेल्ल्या तवळ डॉक्टराक विजीट केलें. तवळ डॉक्टर ताजो थ्रोट पळोवन म्हणालो आतां नॉर्मल आसल्यार बरी दिसता. त्या देखून एक्सरे काडचे नाका म्हणालो. आतां ताका थ्रोट पेन ना. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. देवान म्हज्या जिवितांत आज पर्यंत केल्ल्या हर एक उपकारा खातीर काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. एडोर यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. तशेंच आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाच्या हर एक संध्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची उतार आज आमकां जण एकल्याक म्हणटा की सिराक चॅप्टर 11:21 वाचया आमी. पत्क्यांची कामां पळोवन पातक्याची कामां पळोवन विजमी जायनाका. विजमी जायनाका. जायते पटी म्हज्या मोगाचें न्हू सुमार एका हप्त्या पयले एका व्यक्तीन म्हजे लागीं अशें शेअर केल्लें, ब्रदर कित्याक आमकां कश्ट. आमच्या घरांत सदांच 7 to 8 एक घंटो मागणें करता हांव. तुमचे 3 ते 4 मागणें आयकता हांव. सकाळीं मागणें आयकता हांव. हर एक घडी आमी मागण्या आयताराचे मीस चुकयना हांव. जाल्यार कित्याक म्हज्या भुरग्यांक काम ना. म्हजे भुरगे बरे ना बेबदेपणाचे न्हय, देवबिरांतीचे इगर्जन काम करतात. इवन हर एकांती आमच्या घरे भक्तीपणाचे म्हाका कळीत आसता. पण हांव हर एकला वटू बरें आसा. सवाल तेजे सारके सवाल कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू तांच्या भक्तीपणा रितीर ती सारकी आसा. दुसरें क्वेश्चन हे जावन आसा, ब्रदर कित्याक तांच्या जिवितांत कांयच प्रॉब्लेम ना, ती पण कशें जियेतात. आनी ती म्हणाले सेकंड आमकां 25 माड नाल्लाचे माड. जर आमच्या माडांत नाल्लच जायनात, आमच्या रुखा माडांत नाल्लच ना. प्लस जाल्यारय कितेंय म्हणी प्रॉब्लेम जर पुरो जोडोन वतात तांच्या रुखांनी शिमटीच लांबते आसात. हालेलुया हालेलुया. देवाचे तर म्हणटा बापूर बायन. आनी तिणें सांगलें क्वेश्चनाक म्हाका थोडो वेळ हांसो येयलो. आनी म्हणलें की तिणें म्हणटा परतून म्हणटाले की ब्रदर तांच्या घरांत मागणें ना, तांचें बेबदेपण भुरगीं आनी कितें आनी आयतारचे मिस्सा गेले हांवें पळोवंक ना. कित्याक आमच्या असले प्रॉब्लम्स आमच्या जिवितांत हांगा पळय देवाचे तर क्लियरली म्हणटा की आमी दुसऱ्यांचेर दिश्ट लावची नाका. सारकें आमकां भोगता कित्याक म्हळ्यार आमी मागणें करता आसतना देव कित्याक आमी भक्तीपणान जियेत आसतना भावार्थान जियेत आसतना देवबिरांतीन जियेत आसतना कित्याक आमकां असले समस्ये म्हज्या मोगाचें न्हू समस्ये आमच्या जिवितांत एक क्षिणा भितर देवाक काडूंक साध्य आसा. त्या खातीर आमी देवाच्या टायमार वेट करया. आमी तांकां पळोवन आमी टेंशन घेवचें नाका. पण हांगा उतार म्हणटा की पातकेची कामां पळोवन विस्मीस जायनाका. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. कित्याक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. अब्राहामान 100 वर्सां पर्यंत म्हज्या मोगाच्या देवाचेर विस्वास 100 वर्सां प्रायचेर अब्राहामा भुरगे लाभले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा पळय देवाचें उतर म्हणटा की पळय पातकेची कामां पळोवन विस्मीस जायनाका. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. आमचें काम सिर्फ विस्वास दवरचें. दिवचे ना दिवचे ताचें काम जावं आसा. श्रद्धक मेशक अबेदनेगो पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 20, 21, 22, 23, 25 त्या पुस्तकांत पळयलें जाल्यार आपूर बायन आमकां कळटा की कित्याक म्हळ्यार श्रद्धक मेशक अबेदनेगो म्हणटा राया आमकां देवान राखूंक जाय ह्या उज्यांत हांव राखूं दी ना जाल्यार आमकां कांयच प्रॉब्लम्स ना. हे म्हणूंक जाय देवा खंयची तुका कितें करूंक आसा म्हज्या जिवितांत तूं कर जाल्यार हांव तुज्या सांगाताच रावता. तुका सोन हांव मेकळें जायना ना. आज तुजेरच म्हजो बरो आसो. त्या श्रद्धक मेशक अबेदनेगो कळीत आसा देवान त्या दर्यांतल्यान आपल्या परचे भायर काडला जाल्यार इस्रायल परचेक बसयले हांव पावयता जाल्यार तो देव अकरेच्या वेळार ह्या उज्यांत हांव आज आमकां राखूंक शकता म्हणून श्रद्धक मेशक अबेदनेगो कळीत आसलें. त्या खातीर अखंड भावार्थ तेणें सकाळीं दनपरां सांजेर 3 पटी देवाक आराधन करनासली, तर देवाक नमस्कार करनासली, तर देवाक स्तुती करनासली, तर देवाची तांकां पूर्ण पातयेणी आसली. म्हळ्यार तांच्या मागण्याचेर तांकां पातयेणी आसली. आज जे कितें मागता हांव त्या मागण्याचेर तांकां पातयेणी आसूंक जाय.
त्या मागण्याचे भरोसो आसूंक जाय कित्याक म्हजो देव म्हजे मागणें आयकता. म्हजो देव म्हज्या पक्षाक आसा. म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा. तो म्हजो देव म्हाका सोड घालचो ना. हांगा पळय परतून म्हणटा की सर्वेस्पराचे विस्वास दवर आनी तुजें काम कर कित्याक दुबळ्यांक अवचित एका खिणा भितर ग्रेस करूंक देवाक खरें सोंपें. देवाक खरें सोंपें. देवाक खरें सोंपें. पळय देवाचें तर म्हणटा की आज आमकां जण एकल्यांक कित्याक पळय परतून म्हणटा की तुजें काम कर कित्याक दुबळ्यांक अवचित एका खिणा भितर ग्रेस करूंक देवाक खरें सोंपें. एका खिणा भितर चिंतूंक जायनातल्या घडये भितर देवाक उंच मारूंक एक घडी जावन आसा म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत. त्या खातीर आमी तांकां हांगा पळोवन टेंशन घेवचें नाका. आयचे दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या मंगळारच्या दिसा आमी कोणाक पळोवन आमी टेंशन घेवन बसचें नाका. आमी सिर्फ त्या जेजूचेर नदर लावया. सिर्फ त्या जेजूचेर पातयेवया. एका क्षिणा भितर तुका विजाकन दिवंक साध्य आसा. एका क्षिणा भितर ह्या पिडेंत तुका निवारूंक साध्य आसा. एका क्षिणा भितर तुज्या गरीब कायदान तुका आशिर्वादीत करून ग्रेस्त करूंक देवाक साध्य आसा. देवाक साध्य. लूक 1:37 आपूण म्हणटा की कित्याक देवाक साध्य म्हणलें कितेंय सुना. अखंड बाबार्थ ह्या सकाळी आमच्या काळजांत उपजोवंक जाय. खंय आसूं दी ह्या युट्यूबार मागणें तुमी पळोवन आसा. ह्या सकाळी देवाचें तर म्हणटा देवाचें देवाक खरेंच म्हणजे पळय म्हणजे मोगाचें देवाचें एका खिणा भितर ग्रेस करूं देवाक खरें सोंपें. जावफ्रो तुज्या घरांत आज खंयची केस्तांवां चलतात. जावफ्रो आज वायटपण बेबदेपण उत्साहामुळे एका क्षिणा भितर देवाक शांत करूंक साध्य आसा. त्या खातीर आमच्या शांत करतल्या देवाचेर एका क्षिणा भितर आमकां वयर हाडूंक शकतल्या देवाचेर पूर्ण आमी भरवोसो कांसोवया. ताचे थंय आमी जियोवया. ताचे थंय एक जावया. तोच आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. परतून पळया 1 Kings chapter 3 verse 11 to 13 सलमाव रायाची जिवीत एगडी पळय आमी. देखून देवाक सलमांक जाप दिली. देवान सलमावक जाप दिली. तुवें तुज्या पासून लांब आवक. पळय सलमाव राय सकाळी सलमाव राय देवा लागीं मागता गे देवा हांव तुजे कांयच मागूंक येवना जाल्यार एक मागूंक आयला. तुवें दिल्ली परसा ती बऱ्या रितीन चलोवंक म्हाका गिन्यान जाणवाय दी. तितलेंच मागलें सलमाव राय. देव म्हणटा कितें म्हणून पळय परतून वाचया. तुवें तुज्या पासून लांब आवक. तुवें तुज्या पासून लांब आवक. वा ग्रेस काय वा तुज्या दुस्मनाचो जीव मागूंक तुज्या नाय. दुस्मनाचो जीव तुवें मागूंक नाय. बगर न्याय निर्णया पासून गरज आसा ती जाणवाय मागली. जाणवाय तुवें मागलाय. आतां इतलेंच तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागलें तें दितलो. हांव तुवें मागलें सगळें तुका दितलो. आनी हांव तुका इतले बुदवंतकेन आनी इतल्या बुदवंतकायेन भरतलो की आनी जाणव्यान भरलें काळीज दितलो की तुका समाज अजून कोणूच आसूंक सकना. कोणूच आसूंक सकना. आनी तुज्या उपरांत कोणूच आसचो ना. आनी तुजे उपरांतय कोण आसचो ना. त्या भायर तुवें मागूंक नातलें. आनी त्या भायर तुवें कितें मागूंक नाय. हांव तुका इतली ग्रेस काय दिता गी आनी इतले वैभव की राया मध्ये तुका समाज कोणूच आसचो ना. पळय देवाची बसोवणी तितली ग्रेस काय तितली आशिर्वादां देवान सलमाव रायच्या जिवितांत देवयली. म्हज्या मोगाची न्हू त्या खातीर म्हजे देव विस्वासी. तेणें कितें बसयलां तें तो करता. तेणें कितें बसयलां तें तो पाळटा. त्या खातीर उतार म्हणटा की एका खिणा भितर ग्रेस करूंक देवाक खरें सोंपें. सलमाव राय जिवितांत 30 बेसांवां 30 आशिर्वादां त्या देवान देवयलां. आज माग्या एगडीभर आमी टेंशन घेवन खंत कळन आज इराक वळख जावन आमी कश्टोवचें नाका. त्या सर्वेस्पराचेर त्या सर्वंदर जेजूचेर पूर्ण भरोसो दवरया आनी आमचो हात आमच्या काळजावर मागया. मोगाळा जेजू आयज दीस आमी तुज्या हातांत समर्पीत करतना म्हजो मोचिन्ना कुडकुडीचे सर्विश्वे हांव तुज्या हातांत समर्पिता. सम्या आज आशिर्वादा बेसांवांनी म्हाका भर जेजू. हांव दुबाव नासतना चंचल जायनासतना इरारे सांपड नासतना तुजेर अखंड भरोसो दवरूंक म्हाका कृपा बळ सकत लाभय. आयच्या दिसा प्रत्येक कोणाची कोर्टान केस आसा. आज इयरिंग जावन आसता जावं
आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, जावं कोणी हॉस्पिटल ॲडमीट जाला, कोणी कामाचे इंटरव्यू वयते आसात, पयल्या फावटी कामां लागचेर आसा, खंयचें कार्य तुमी हाताक घेतलां, जावं पयणार वेचेर आसा तुमी, आज खंयची मांडवळ सुमेच्या हातांत समर्पीत या. सुमीचे दैवीक सकत आज आमचे देवन दी मोगाळा जेजू हांगा आमचे मागोसाना जण एकल्या भावने जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता. तुज्या पवित्र आत्म्यान बोर वायट जावन विघ्नातावन अस्कत घेतावन येरार येतावन बेजार येतावन आमकां सुटका पळय तुजी कृपा आनी काकूत आमचे देवन येवन दी म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता. आमेन. गायनांत जेजूक आमी अर्घ दिवया. पवित्र स्नानाच्या संस्कारान तुझे दैवी सकत आज आमच्या पळोवन जेजू आमचे आमची इराय संपूर्ण तुझ्या आमचो आधार आशीर्वादित कर तुझ्या सत्यान बोल आराधना तुका जेजू म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रस्तेक म्हाका सुबारता, स्तुती जेजू वैभव ताचो प्रगट जाता. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयच्या दिसा देवाक आज अर्घ दिवया. आयचो सकाळचो दीस तुमचो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. तुम्ही हातागेली कामां ती पोंता पावोवन दी. तसो जेजू तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तर ह्याच प्रेस्तर हांवें अनाउन्स केल्या प्रमाणे 6:15 मिसाचें बलिदान 7 ते 9 विशेष कुटुंबादारांक आनी भुरग्यांक आनी युवा जाणांक कोंकणी ट्रान्सफर इंग्लिशांत आराधना आसा 2-2.5 घंटेच्या रितीर बँड्रा सेंट जोसेफ दबारकर चर्च बँड्रा इश्टांत या बॉम्बेंत असले कोणी ह्या सुवातेर येवयेत त्या खातीर 2.5 घंटेची रिट्रीट विसर नाकात. आनी प्रत्येक ह्या जाक त्या सुवातेर विशेष मागण्यांनी करतले त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर वर्ती सकत अनुभव करया. परतून म्हणटा की 27, 28, 29 ह्या 3 दिसाची रेसिडेन्सी रिट्रीट आनी थोडी नांवां बाकी आसा. कोणाक येवंक जाय वेगीच नांव आमकां दिवन तुमी वेगी बूक करून घेया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर येवच्या आयतारा 15 तारखेर सांजेर 5 ते 8:30 वरां पर्यंत वेलेन्सिया हांव आनी फादर एंड्रू डिसोजा त्या सुवातेर ही रितीर चलोवन व्हरतल्या मँगलोर असल्यांक तुमकां जण एकल्यान स्वागत. त्या सांजेच्या वेळाक आराधनाक दयाकरण त्या सांजेर आमी मेळया. आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी. परतच्या टेस्टिमनी आसा आमी आयकुया. आमेन. हांव गोंयांतसून उलयतां. हांव म्हजे डॅडीची टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. म्हजो डॅडीचो लेफ्ट पांयो जायते दीस जालो सुस्तालो. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें आनी ताणें म्हाका Psalm 6:2 हें वर्ड रिपीट करपाक लायलें. हांवें तें म्हज्या डॅडीक वाचूंक लायलें. ताणें सदांच तें रिपीट केलें आनी आतां ताची पांयाची सूज देंवल्या. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. प्रेज यू जीजस. थँक्यू जीजस. द लॉर्ड. हांव दांडेली गोंयच्यान रुजाय उलयतां. म्हागेल्या चेड्याली साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हागेल्या जेशवाक म्हागेल्या चेड्याक 6 वर्सां जालीं. तेगेले पांयां सूज येयल्ली. तेका सूज येवन दोतोरागेर व्हरोन तेगेले हार्ट्स बिट्स चड जाल्ले. तेका लागून आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. मागीर तेणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें जेरेमिया 33:6. मागीर आमी तें रिपीट करीत रावलीं. तेका 2 दीस एडमीट केलो जेशवाक आनी तेगेले रिपोर्ट्स नॉर्मल सगळे नॉर्मल येयले आनी तो आतां बरो जावन घरा येयला. आनी ब्रदर प्रकाशाक देव थँक्यू म्हणटा. आनी
डिवायन मर्सी ग्रुपाक कोंकणी ग्रुपाक थँक्यू, फादर्सांक थँक्यू आनी देवा बापाक अर्गां महिमा स्तुती करता. आमचे पासत तेणी मागले पासत. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळ तावन. हांव म्हज्या जिवितांत जेजून केल्ल्या सर उपकारांक साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे दिवेक भायर वचूंक आसलें देखून ताणें कामाक रिजायन दिल्ली. स्पॉन्सर विजार एप्लाय केल्ली. 15 दिसांनी येता म्हूण सांगिल्लें. 1 वर्स जाल्यार विजा येवन वतली. मे म्हयन्यांत ह्या मागण्याचें लिंक म्हाका मेळ्ळें. हे मागणें पळोवन 1 हप्त्या भितर विजा आयली आनी ती भायर गेलें. बऱ्या भाशेन वचोन पावलें. देखून म्हज्या धन्या जेजूक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू. म्हजी दुसरी साक जावन आसा. म्हजे बुधवेचें काजर आसलें डिसेंबरांत आनी हांव सदांय मागतालीं. सॅम 90:17 सदांय रिपीट करनासलीं आनी म्हज्या दुवेचें काजर बऱ्या भाशेन जालें. आमी चिंतिनातल्याचें किसड बऱ्या भाशेन जालें. जेजून देखून हांव म्हज्या धन्या जेजूक काळजान तावन अर्गां दितां, होगलाप दितां. थँक्यू जेजस. हांव बेंडिक्टा मंगळूर तावन म्हज्या नातीची 7 म्हयन्यांच्या बायलशाची साक्ष दिवंक कशी व्हरतां. म्हज्या नातीक 4 दीस तावन ताप येतालो आनी कितलें वखद केल्यारय ताप रावनासलो. ताका आमकां एडमीट करीचे म्हूण बेन दिसलें आनी मेच्या 2 तारखेर दनपारां 3 वरार जावनच्या ब्रदर प्रकाशन सोलोनच्या मागण्याचेर हांवें भाग घेतलो आनी त्या वेळार हांवें म्हज्या नाती खातीर मागलें आनी 1 वराचो वेळ हांवें म्हज्या नातीचो ताप सुमार जावच्या खातीर देवाक भेटोवन दिलो आनी ताप सुमार जाल्यार साक्ष दिता म्हूण सांगलें आनी हाज्या पानी ताचो सांजेर ताप रावलो आनी ताच्या उपरांत म्हजें नात बऱ्या भलायकेंत आसा. इतलें व्हडा जाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां आनी हें मागणें चलून व्हरून वर्ड ऑफ गॉड दिवन देवाचेर अखंड बाबार्थूप जावंक कारण जाल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी सर ह्या जाकांचो हांव काळजान तावन उपकार बावुरतां. अर्गां तुका आसम्यान जेजू, होगलाप तुका आसम्यान जेजू, स्तुती तुका आसम्यान जेजू, आराधन तुका आसम्यान जेजू, जय जय तुका आसम्यान जेजू.